आज आम्ही असा 70 ज्या 70च्या विकासाचे गजाली असेंब्लीन 70चो आमदार विश्वजित राणे, वाळपयचो आमदार विश्वजित राणे आणि त्याची बायल दिव्या राणे हे सदांच सांगत असता, भाशणांनी उलयत असता. आता आम्ही अशा जाग्याचेर बसले ज्या जाग्याचेर आमचो फुडार घडटा, ज्या जाग्याचेर आमचें भवितव्य डिपेंड असता. आमी असा सध्या 70च्या एका गांवान आणि त्या गांवान एक हांगा बालवाडी आसा आणि ह्या बालवाडीच्या स्वप्नांचेर सध्या आमी बसलेले आहा. आतां हांगा बसपाचें आनी येवपाचें कारण म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी आमच्या कल्पेशान हांगा एक व्हिडिओ काडलेलो आनी दाखयल्ले की ही जी बालवाडी आहा ह्या बालवाडीन जे कन्स्ट्रक्शन केल्लें आहा ते कन्स्ट्रक्शनाची हालत कितें जाल्या, वयल्यान टेर्रसा वयल्यान कशे कुडके पडटा, प्लास्टरिंगाचे कुडके कशे सध्या सकयल पडटा आनी भुरग्यांक त्याचो त्रास कसो जाता आनी भुरग्यांच्या लायफाक रिस्क कशी आहा. हो विश्वजित राणे आज सांगतालो की आपूण 18 वर्सां जाले आपणाक राजकारणान आहा आनी आरजीच्या MLA विरेशान ताका शिकोवचें न्हू म्हणून आनी विरेशान अभ्यास करून उलोवचें आनी आपणाक शिकोवचें न्हू म्हणून आनी आपूण राजकारण जाणा आनी आपूण विकास जाणा म्हणून. ह्या विश्वजित राण्याक सांगपाक सोदता, जर तुज्यान कापास्ताद आसा तुज्यान आनी तुज्या बायलेच्यान जाल्यार ह्या बालवाडीन यो, अंगणवाडीन यो, विजीट कर आनी तुज्या 18 वर्सांचो जो विकास आसा तो विकास हांगा दिसता काय ना तो पळय. तुजो 18 वर्सांचो विकास आनी तुज्या बापायचो 50 वर्सांचो विकास, हो दोनूय विकास थंय कोसळटा. सध्या तो विकास कसो कोसळटा तो तुका पळोवपाक मेळटा. आतां ती अंगणवाडी सध्या बंद आहा. ही अंगणवाडी हे परिस्थिती जर पळोवपाक गेले, अंगणवाडीचो हांगा स्ट्रक्चर दिसता बरो पूण भितरल्यान वयल्यान स्लॅब कोसळटा ते कोसळटा. ह्या अंगणवाडीक आयज आमी 18 वर्सांचो, ह्या विश्वजिताच्या 18 वर्सांचो आमी विकासाचे गजाली करता. ह्या अंगणवाडीक आजून पर्यंत लायटीचे कनेक्शन ना, पावर कनेक्शन दिल्लेलें ना, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन ना. ह्या अंगणवाडीन लायट ना, ह्या अंगणवाडीन सादे फॅन ना आनी हो असो गजाली करता, अशें दाखयता की आमची 18 वर्सां 20 वर्सां आमी असो विकास केलो की हांगा लोक सामके हॅपी आहा आनी सगळें आमी करून मेकळे जाले आनी आमी मॅच्युअर पॉलिटिशियन म्हणून. ह्या विश्वजित राण्याक लज दिसपाक जाय सांगपाक आनी उलोवपाक. 70चो विकास जर तूं उलोवपाक गेलो सादे अंगणवाडीन, ज्या अंगणवाडीन भुरगे जर आयज थंय निर्माण जाता, भुरग्यांचें भवितव्य निर्माण जाता, त्या अंगणवाडीची तुवें अशी पाड घालून दवरला. भुरग्यांच्या जिवा कडेन अक्षरशा तूं खेळटा. तो स्लॅब दिसान दीस कोसळटा. थंयच्यान जर कितें कुडको पडलो आनी भुरग्याचेर जर पडलो जाल्यार भुरग्याचो जीव पासून वचपाक शकता. भुरग्याक हांगा तेच्या तकलेक असो डॅमेज जावपाक शकता, इरिवर्सिबल डॅमेज जावपाक शकता. हांगा कितलेशेच रिस्क आसा. हांगा गरमेन भुरग्यांक हांगा विदावट फॅन बसचें पडटा. हांगा तांकां लायट सुद्दां हांगा पावसान जेन्ना काळोख जाता, दमट जाता तेन्ना हांगा तांकां लायट पासून ना. सो ही परिस्थिती ह्या अंगणवाडीची आसा. विश्वजित राण्याक इतलेंच सांगता की तूं आरजी कडेन हेच्याय पयलीं खेळपाक ट्राय केल्ली, आतां तूं परत खेळपाक लागलेलो आसा आनी आमकांय मजा येता तुज्या कडेन खेळपाक. तुजी लायकी, तुज्या 18 वर्साच्या राजकारणान तुजी लायकी, तुज्या वडिलांनी तुज्या बापायन जें कितें हांगा केल्या 70चो विकास तेची लायकी, ही सगळी लायकी काडपाक आरजी 70 येयल्ली आसा. ही गेम परती चालू जाल्ली आसा एंड वी आर लविंग दीस गेम. आमकां मजा येता खेळपाक. तुका उज्या कडेन खेळपाक लास्ट टायम तुवें खेळलो, तुका मजा येयल्ली, मागीर भाजलो म्हणून पांयां पडलो. आतां परतो तुका तो उगडास, तुजी याददाश्त गेली, तूं गजनी जालो, परतो तूं तेच उज्या कडेन खेळपाक येयला. सो तेची फुडें कितें जातलें पळय तुका दाखयतलें. ह्या अंगणवाडीन हांव मागता दिव्या राणे कडेन की तिणी ह्या अंगणवाडीन येवन हळदी कुंकू करचो. हरशीं म्हणून बालवाडीच्या बाईंक तुमी
तुमची पाकिटां वाडपाक तुम्ही यूज करता, मिटिंगेक आफोवपाक यूज करता. हांव मागता की हांगा परती सगळ्या बायलेंक आपोवपाचें, हांगासले जी बायलां आहा महिला मंडळ तांकां आपोवची आनी ह्या बालवाडीचें दर्शन करचें आनी ह्या बालवाडीत हळदी कुंकू करचो. त्या निमतान तुमकांय कळटलें की हांगा लायट आसा काय ना, हांगा वयले स्लॅब पडटा काय ना, सायडीक सगळे कपचे गेला काय ना, हे सगळे तुमच्याय लक्षान येतले आनी आख्ख्या जगाच्याय लक्षान येतले. सो विश्वजीत राणेंक वयता वयता इतलेंच सांगता, उजो जातलोच, क्रांती जातलीच, तुका पिसो हे करतलेच आनी तुका ह्या खुर्चे वयल्यान आमी देंवयतलेच. देव बरें करूं.